सर्वेस्पराच्या मंदिरान आनंदान भितर सरुया दीस हो आयचो देवान दिलोलो नवें गीत रचून गावया सर्वांचे ताळे एकठांय करून संतोषान उल्हास सोडुया खोशेन बरोवन आमची खालसां देवाक पडवीक महिमा निरंतरी दिवया Alleluia, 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 Alleluia. बाबाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं मोगाळ भाव भयणीनो हे पवित्र रितीन फावो ते परी वाट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया हांव पातकी सरपत पेदारा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यार ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या पासत भाग्यवन संदांत संकवाद मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सरपत वेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों सोम्या काकूट कोर सोम्या काकूट कोर क्रिस्ता काकूट कोर क्रिस्ता काकूट कोर सोम्या काकूट कोर सोम्या काकूट कोर प्रार्थुया सर्वेस्परा आमच्या देवा तूं सगळ्या देण्याचो रचणार आनी लोणी तुजे असले दोनयाची सेवा करची म्हळ्यार आमचें पूर्ण आनी शाश्वत सूख देखून तुजे भक्तीन आमकां सदांच संतोष मेळोसो कोर आमच्या सोम्यान तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान माकेबेवांच्या पयल्या पुस्तकावेले वाचो त्या दिसांनी जुदासान आनी ताच्या भावांनी म्हळें आतां आमच्या दुस्मानाचेर आमी सोयत वेले म्हणटच वयर वचून देव मंदीर नितळ करुया आनी ताचें समर्पण करुया अशें सगळ्या लश्कराक एकठांय करून ते सियोन दोंगरार चडले किसलेव म्हटलेल्या 9व्या म्हयन्याच्या 25वेक आनी 148व्या वर्सा ते फांट्या पारार उठले आनी आपणे बांदलोले ओमाचे ओम नवे वेदीर समृद्धी परमणे एक योद भेटयलो ऑन बावट्यांनी वेडी बसटायली त्याच वर्साच्या काळार आनी त्याच दिसा वेणूच्या किनोरियाच्या आनी कांसालांच्या आवाजार वेडी संस्कारणी केली आपणाक इतली येसवण केली म्हूण देवाक नमस्कार करूं आनी आर्गां दिवंक सगळो लोक सरपट पडलो खुशालकायेन ओम करून आनी वाखणणेचे आनी दिनवासनेचे योद्ध भेटून 8 दीस पर्यंत तांणी वेडीची संस्कारणी समोरवली मंदिराचो फुडलो भाग भांगाराच्या मुकुटांनी आनी सुपुर्ल्यान दाळांनी नेटोयलो दारवंटे आनी रावपाची कुणां दुरुश्ट केली आनी तांकां दारां लायलीं लोकां मदें व्हड खुशालकाय वसताली आनी अनबावट्यांनी केल्ली निंदा तांणी काडून उडयली जुदासान तांच्या भावांनी आनी इस्रायलाच्या आखे सोबेन
असो एक कायदो मानून घेतलो की 2 वर्सां नेमलेल्या काळार किसलेव म्हयन्याचे 25 थावन सुरू करून 8 दीस पर्यंत खुशालकायेन आनी संतोशान वेडीची संस्कार न्ही पाळची. देवाचें उतर हें साबाब तुज्या व्हडक्या नांवाक आमी मान दिता देवा. आनी एक पावट तुज्या व्हडक्या नांवाक आमी मान दिता देवा. सर्वेस्परा आमच्या पुर्वजाच्या इस्रायेलाच्या देवा तुजें नांव व्हड जावं सासणाच्या सासणाक. साबाब तुज्या व्हडक्या नांवाक आमी मान दिता देवा. तूंच व्हडतो, तूंच पदवेदार, तूंच वैभवी, तूंच सैतीवून, तूंच मोहिमेवून मोलबार आनी पृथ्वीचेर आसा तें सगळें तुजेंच. साबाब तुज्या व्हडक्या नांवाक आमी मान दिता देवा. Alleluia, Alleluia, सर्वेस्पराक सोय Alleluia, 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 सर्वेस्पराक सोय Alleluia. मोजी मेंढरां मोसो ताळो आयकतात आनी हांव तांकां वळखता आनी ती मोसो पाटलाव करतात. म्हणटा सोमी सर्वेस्पराक सोय Alleluia, Alleluia, सर्वेस्पराक सोय Alleluia, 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 सर्वेस्पराक सोय Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजू देव मंदिरान भितर सरून थंय विकतल्यांक अशें म्हणून भायर घालूंक लागलो. म्हजें घर मागण्यांचें घर अशें बरयलेलें आसा, पूण तुमी तें चोरांची ढोल केल्या. आनी दीस पडटो देव मंदिरान शिकयता आसलो. मुखेल याज्ञीक, शास्त्री आनी परचेच्या वळींत ताचो नाश करूंक सोदताले, पूण कितें आनी कशें करचें तें तांकां समजनासलें, कित्याक लोक ताची उतरां आयकूंक भुल्ललो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, दुस्मानाचेर जोईत वेल्या उपरांत जुडास देव मंदीर नितोळ करता आनी योद्ध भेटयता. देवाच्या आदारा खातीर जुडास आनी ताचे सांगाती देवाक आर्गां दितात आनी देवाक वाखाणटात. तांचे भाशेन सगळ्या वेळार आमी देवाक आर्गां दिवंक जाय आनी देवाक वाखाणूंक जाय. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता जेजू देव मंदिरान कारभार चलयतल्यांक धांवडायता. तो म्हणटा बापाचें घर म्हजें घर, मागण्याचें घर. जायते फावटी आमी मागण्याच्या वेळार हेर चिंतनां आमच्या मनान घोळयता. हेर सगळीं चिंतनां आमी पयस करून चिंत दिवन मागणी करूंक देवाचो आदार आनी देवाची कृपा मागुया. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणानो उडो भेटयता. पृथ्वीन दिला मुनच्या वावरान केला तो सातलो जिविताचो उंडो. सासना सासना देवाक सोय, सासना सासना देवाक सोय.
सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणांत सोरो बेठोय थांव दाखवालेन दिला मुनच्या वावरान केला तो सातोलो आत्मीक दिवोन सासनान देवाक सोय सासनान देवाक सोय. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपत बेदारा देवा बापाक मानतात तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. मोगाळ बापा, तुका आमी भेटयतां त्या देण्या वरवीं तुजी खरी भक्ती आमच्या खालसांनी वाडोवं आनी सासणाच्या सुखाक आमी पावूं. या आमी मागतां आमच्या सोमयां जेसूचे नांवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची खालसां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपत बेदारा आनी सासणाच्या देवा सरकारी आनी सर्वताय आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमची दिनवासणेची तुका कसलीच गरज ना. तरी तुका आमी दिनवासतां जाल्यार हेंय तुजेंच आमकां आनी एक देणें. आमच्या दिनवासणेच्या प्रार्थनान तुजी वडवीक बिलकूल चलना. तरी असलें प्रार्थन करून क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुजे कृपेन वाडत वेतां. देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दरबार तुका मान भोवमान दितात. तांचे बरोबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायतां. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार बदल्यार तुज्या वैभवान उंचर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवीं येता ताका सोय. उंचर्गी तुका सोय सोय. बाबा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोड. तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून आनी पवित्र कर म्हूण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उणो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परीच्या मनशातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेज घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत हें वाडोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक खोराक. Bhavataso good purgatoria, Jesu melo, Jesu jibon sala, Jesu novian yetolo. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता.
सर्वे स्पोरा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, ऑसवर्ल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यात्निकी वर्गा बाराबर तिका प्रिती मोखान वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवा सोद धरून मेल्यांच्या आमच्या भावा भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तान तुजे परसोलीत मुखामोल पडयोंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतां. आंकवात मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन सुसेतीच्या पोती सांगता, भाग्यवन दोता आनी सत्काली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी मोहिमा गावोंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेसू वरवीं, त्याच जेसू सांगता, त्याच जेसू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपतदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थोन दीत घेवन म्हणया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र सांग, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान सांग. आमचो दीस पडटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेर पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वे स्पोरा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडाराक जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी वनवाशानोत रेखतांव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकातांतली वाटाय. कित्याक रास वडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणान. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरदोतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोज येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताचे कुडी आनी रगताचे मिसोल्डे वरवीं आमकां ती सेवतल्यान सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक वेतांव. ती आमचे सोडटी आनी खासदारीना जावं, पूण तुजे काकुटीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोबेक घेवंक हांव आश येतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेन येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोदशिलो पयस जावन केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेसू, ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये.
Sacramentan rauleria mogacha Jesu ulpayam chi kalsa tucha mogan bogungami tuka sasnacha sasnang सोडपोदवेदारा आनी काकुतकारा देवा तूं समोग सगळे रचणेकान सगळ्या जाग्यार पावयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरस हाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोयनाय ही पिडा पसरल्या ती थांबोवन आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता हे पिडेन वाचलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फॅमिली खातीर मागणें कोत्ता हे पिडेन वाचलेल्यांचो सांबाळ कोत्ता आमकां ओत्मीकताय फावो जावंक आमी मागता हे प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्तांवांच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया प्रितीच्या बापा ह्या संस्कारांत आमी जेजूचें मांस रोगत घेतलां हे संस्कारलेलें जेवण आपल्या उगडासाक आमी घेवचें म्हूण ताणें फरमायलां ह्या पोसणा वरवीं आमच्या काळजांनी प्रिती मोग वाडोवं म्हूण खालतेपणी तुजे लागीं आमी मागता क्रिस्तां आमच्या सोमिया वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं सर्वोद्वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचुर्यांत क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा म्हज्या दुलोबा जेजू तुई तुलो मोग करताय आमचो निर्मिसायबा आमी ओदीक चड मोकळूंक तुजो मोगाळा जेजू मोगाळा जेजू दी म्हाका काळीस तुज्या काळजा सारकें मोगाळ भाव भयणीनो देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचे पोटपूर बेसांव आमेन.